जीवावाक्या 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 मान आणि महिमा आराधन तुका सुम्या हर एक दिंबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या आणि महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिंबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या वेळा काळापूर्वी देवा सोवे आसलो देव कोण तुझे लिपोन मनशा कुड घेऊन आयलो पाताक एक मात्र सांडून आमचे गतींत जियेलो उंड्या रुपी मनशाक तुवें सांगा तुजो बोगचाक सदा दिलो मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिंबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या निमान्या त्या जेवणार मोगा मंद मेंत दिलो सेवेंत जीवित जोरोन पायशी सांचे दुले उंडो वाइन मांस रगत कर तुझे कुडींत बदललो मोजा उडा साखरात म्हणून सोम्या तुवें शिसान आदेश दिलो मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिंबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या मोगाच्या युवजनांनो देव आमचें बळ God is our strength. देव आमचें बळ
थोड्यो घडयो मौनपणे करसिया आणि उडास दवरा तुमी संवसाराचें बळ. जेजून 2 संगती सांगल्यो, तुमी पृथ्वीचें मीठ आणि संवसाराचो उजवाड. आज हर एका युवाजनांनी जेजूतान सांगचो तिसरो उलो उडास दवरूंक जाय. युवाजनांनो, तुमी संवसाराचें बळ. यू आर द स्ट्रेंथ ऑफ द वर्ल्ड, provided you make God your strength. जेन्ना देव तुमचें बळ जाता, तूं संवसाराचें बळ जाताय. थोड्यो घडयो एकदम एब्सोल्यूट सायलन्सान करसिया. भोव बरो हावो देवान आमकां दिला, प्रशांत वातावरण. सांजेचो वेळ सरता वता मनशां पुरा पाटी घरावेचो वेळ. पूण आमी युवाजनां हो वेळ भोव आपुरबायेन करसून आसां. एक तीम वर्ड, देव आमचें मातनी, देव मुजें बळ. You repeat this word within yourself. Oh God, you are my strength. And when God becomes your strength, no evil powers can overpower you. Nothing, absolutely nothing can stand against you. सक्रामेंत परगडतरान पान करता आसतना आमी गायलेलें तें गीत. वेळा काळा पुर्वी तूं आसलोय, देवपण तुजें लिपोवन मनशा कूड तुवें घेतली. उंड्या रुपी सदांच आमकां सांगात दिताय. निमाण्या जेवणार तुवें मंदामेन दिलाय. सेवेंत जिवीत जोरोवन पाय धुवन दाखयल्याय. आमी हेंच करी जाय म्हूण तूं आशेताय. भोव आपुरबायेचीं उतरां आमी गायलेल्या गितांतलीं. ह्या उतरांचेर आमी इल्लो वेळ घमंड दिवया. पूण एक वाक्य तुमच्या मोतींत निरंतरी, तुमच्या काळजांत, कुडींत, मोनांत, तुमच्या हाडांनी, तुमच्या हाडांच्या भितर आसच्या त्या सारांत बोन मेरो म्हणटा आमी, तांतूय रिगोंक जाय. ओ गॉड, यू आर माय स्ट्रेंथ. ओ जीसस, यू आर माय स्ट्रेंथ. आणि ह्याच बरोवशान दिंबी घालूंक जाता जाल्यार आमी सगळ्या युवजनांच्या नांवान सोम्या मुखार आमी दिंबेर आसां. थोडो वेळ दिंबेरच मुंदरसिया आनी आराधन कर सोम्याक तें गीत गायता. काळीज म्हजें सर्वेस्परा, व्हंकलेक तुजी. गायता काळीज मुझे सर्वेस्परा, व्हंकलेक तुजी. नाव तुझे वाकणता, गावून गीता महिमेची. कित्याक तूं बरो आनी विश्वासी, मोग तुझो कोरो आनी मैफासी. गायता काळीज मुझे
मोच्या तोंडांतले हर प्रार्थन तुवें आयकली म्हाका सांबाळून धरले उलो तुका मारताना तुवें म्हाका कान दिले काळीज गैरान भरले सगळ्या काळजान म्हज्या तुका हांव दिन वाचता तुझ्या दूता हुजे कीर्तन तुझे गायता सर्वेस्परा सर्वेस्परा गायता काळीज मोजे सर्वेस्परा होगळीक तुझी नाव तुझे वाकणता गावून गीता महिमेची तुझ्या तोंडांतली ती उतरां आयकताना राजा दिन वाचली सर्वेस्पराची ती महिमा कितली वर्ती म्हणून वाकरतली तू बरो विश्वासी म्हूण सगळ्यान परगडतले सगळा प्रस्वर्ते तुझे नाव संभ्रमन गाजतले सर्वेस्परा सर्वेस्परा गायता काळीज मोचे सर्वेस्परा होगळीक तुझी नाव तुझे वाकणता गावून गीता महिमेची कित्याक तू बरो आनी विश्वासी मोग तुझो करो आनी मैपासी गायता काळीज मोजे मोगाच्या युवाजनांनो थोडो वेळ आमी सोम्याक अर्गां देवया फरिसेव आनी पुब्लिकान देवळांत मागोवंक गेल्ल्या वेळार त्या फरिसेवान मागल्लें मागणें तुमकां कळीत आसा हांव ताचे बरी पातकी कोटो न्ही हांव तें करतां हें करतां पूण आमचें मागणें आज तितकें दुसऱ्या रितीन जावं दी हे देवा तुका हांव अर्गां दितां तुवें म्हाका तोंडो करूंक नाय आमी केल्लें कांय ना हे देवा तुका अर्गां दितां तुवें म्हाका केप्पो करूंक नाय पर सोमारा दिसा आयतारा रातीक हरशें ब्रिसांव न्हिदोंक गेल्लो सोमारा म्हाका सकाळींचें मीस आसलें शेळिल्ली जाल्ली साक्रिस्तीक वचोन तोंड उक्तें करतना आवाज येना प्रॅक्टिकली येवंकूच ना देवाक अर्गां त्या दिसा सकाळीं एक सोयरो पाद्र्यापी आसलो बाकी दोगा पाद्र्यापां दुसरी मिसां आसलीं आनी त्या पाद्र्यापाक ते पुरा कर म्हळें मिसी बेटाई पाद्र्यापा वांजेली वास महाप्रार्थनांनी सगळें कर म्हाका ताळो सुटाना आतांय सारको ना मोगाच्यानो अर्गां दिया सोम्याक सोम्या तुवें म्हजो एक पांय लांब या मुटवो करूंक नाय ह्या एकच दोळो दिवंक नाय ह्या दोळ्यांची दिश्ट काडूंक नाय कितल्याशा सणांक जल्मातनांचे आवय बापूय नात हे देवा म्हज्या आवय बापायक तुवें म्हज्या हातांतली वोन काडूंक नाय म्हज्या मोगाच्या मनशांक तुवें म्हजे तावन कान ओडूं नाय अर्गां दिया मोगाच्यानो कितल्यो संगती आसात
आमची तकली काम करता. आमकां किडनीचे समस्या नात म्हूण चिंता देवान दिवनात. कितें कितें ल्हान ल्हान भुरगीं कसता ते आसात. भारतांत संख्या अंक्या प्रमाणे 13 लाख लोकांक दोळे नात. ताच्या परस चडीत लोकांक विविध कुडीचे भाग विश्वे नात. हे देवा हांव तुका अर्घां दितां कित्याक म्हळ्यार तुवें म्हाका संपूर्ण विश्वे दिल्याय. कसलें देवाचें ओडपण. आमकां एक समाज दिल्याय. आमकां एक वाराडो दिलाय. मोग करची आवय बापय सांगात दिवंक आमकां भाऊ भयणी तुवें दिल्याय. भलायकी शिकाप बरो फुडार आवय बापायक एक आमकां बरवसो जावन तुवें दिलाय. ह्या समाजांत आमकां एक स्थानमान आसा. आमकां एक एड्रेस आसा मोगाच्यानो. फाटल्या दिसांनी आयकल्ल्या प्रमाणे 13 तावन 14 करोड लोकांक एड्रेसच नाक इंडियान. खंय खंय रानांत आसात, बस स्टँडांत आसात, रेल्वे स्टेशनांत आसात, तांकां एड्रेसच ना. पूण आमकां एक एड्रेस आसा. आमकां कोणें कागात बरयल्यार एक इन्विटेशन धाडल्यार आमच्या घराच्या बागलाक येता. प्रेज द लॉर्ड. एपडी गट्ट म्हणयांगी प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. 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 आनी तो सोमी आमच्या लागीं कांय एक 2 शब्द उलोवंक आशेता. उबे रावया आमी. पवित्र आत्म्याची ससाय आमी मागया. एक चरण गायल्यार पुरो पवित्र आत्म्याचें गीत. पवित्र आत्म्या आमचेर तूं देवोन ये. पवित्र आत्म्या आमचेर तूं देवोन ये. अंकारान सासपाता जिणी मुजी उजवाड फांकोंक ये. अंकारान सासपाता जिणी मुजी उजवाड फांकोंक ये. सदांनी तिच्या वाटेर म्हाका दिसपडते सोलोंक ये. सदांनी तिच्या वाटेर म्हाका दिसपडते सोलोंक ये. पवित्र आत्म्या आमचेर तूं देवोन ये. पवित्र आत्म्या आमचेर तूं देवोन ये. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुका सोवांचेल 9 अध्याय ओळ 50 आनी 7-62. ताका तकले नांव दिलां जेजूचे पाटलावदार. आनी कोण ये? तूं आनी हांव. जेजूचे पाटलावदार तूं आनी हांव. आनी हांगा कितें घडटा आमी गमन दिवन आयकुया. आपली वाट धरन ते मुखार वेताना कोण एकलो जेजू लागीं म्हणालो, तूं वेताय थंय हांवूय तुजो पाटलाव करून येता. पूण जेजून ताका सांगलें, कोल्यांक माटी आसात, सुकण्यांक गुंठेर आसात, पूण मनशा पुताक मातेन तिंकूंक सयत सुवात ना. आनी एकल्याक ताणें म्हळें, तूं म्हजो पाटलाव कर. उतर ताणें जाप दिली, सायबा हांव वचून म्हज्या बापायक मातयेक पायतां पर्यंत पुणी म्हाका अवकाश दी. पूण जेजून ताका सांगलें,
मेल्ल्यांक मेल्लेस मातयेक पावंदी. तूं वच आनी देवाचें राज परगट कर. तिसरो एकलो म्हणालो, साईबा हांव तुजो पाटलाव करतां, पूण पयलें वचोन म्हज्या घरच्यांक हांव आदेवस म्हणून येतां. जेजून ताका सांगलें, नांगराक हात दिवन पाटी पळयतलो, देवाच्या राजाक योग्य न्हय. नांगराक हात दिवन पाटी पळयतली या पळयतलो, देवाच्या राजाक योग्य न्हय. देवाचें उतर हें वाकडी तुका क्रिस्ता. बसया आमी. ह्या पवित्र पुस्तकाच्या वाचपाचेर चड वेळ ना आमचे लागीं, इल्लोसो वेळ आसो. गरजेचो थोडो नियाळ करता आसतना कितें हे तरणाट्या निर्णय सारको कर. निर्णय सारको जायना जाल्यार तूं निर्णय जाताय. कन्नडांत एक निर्णय म्हण एक आसा, इंग्लिशांत काले म्हणटात गोत्तो ना ताका. निर्णय जर तर सारको जायना, तूं आनी हांव निर्णय जाता. जावंक नसो. आनी कसलो निर्धार वो? सोम्या तुंस म्हजें बोळ, हो निर्धार. आनी ताच्या उपरांत सोम्या तूं म्हजें बोळ जाताना हांव ह्या संवसाराचें बोळ, हो निर्धार. हो निर्धाराक आमी स्वस्थ करूंक जाय. आनी तो वळू जिणी आमची बदलतली. थोड्यो संगती उडास दवरा. कित्या पासो तूं? देव आमचें बोळ, जेजू आमचें बोळ. जुवांवचो 15वो अध्यायी वळ 5. मुझे विने तुमी कितेंच करूंक शकनात. If at all we think that I can manage my life, it is a myth. फाटल्या पावणे 2 वर्सांनी it is proved. व्हड वॉरशीप संवसार 100 पटी आखेर करता म्हणले बॉम्ब. आमची व्हडली व्हडली हिमाना लढाई करची, सबमरायन्स माती घात्यात. दॅट्स ऑल. मुझे विने तुमी कितेंच करूंक शकनात. आनी युवजनांनो, तुमी हें थांबून पाक्यार तावन सांगा जाय हेरांक, सोम्या विने आमी कितेंच करूंक शकना. मस्तू संगती आसात, पूण म्हज्या अनुभवांत आयल्यो थोड्यो संगती, एटलिस्ट एक हातूंत 4 जाणां आसात. 4 जाणां मेडिकल करचीं भुरगीं, मागीर तितलींच इंजिनियरींग करची, MBA करची, CA करची, लॉ करची. तांच्या घरच्यांनी खाल्याक आपूण हाडलें म्हूण गोत्तू ना. एकच रडणें, म्हाका जायना, म्हाका जायना. अरे जायना? लाखांनी दुडू बांदला. तुज्या आवय बापायचें इतलें एक योजन म्हूण आसा, ताणें रक्ताचो गम वळयला, पीस बांदून जाला. मुखल्या तुवें 4 वर्सांची पीस बांदूंक का? सीट कॅन्सल करूंक जायना. आनी तूं जायना म्हणटाय? जायना म्हूण रडली. आतां MD करन व्हडल्या पोस्टाक पावून जाली. इंजिनियरींग जायना म्हणल्यार आतां MTech करन जालें. एक भुरगें CA म्हाका जावंकूच जायना म्हणा, रडनेंत. आतां CA कंप्लीट जालें. निर्धार मोगाच्यानो थोडो वेळ उलोवन, सोम्या विशयांत उलोवन, सोमी तुजें बोळ, सोमी तुका त्राण दिता, वच मुखार, फाटीं पळोवंक ना. त्या भुरग्याक इतल्यान सांगलें हांवें, CA म्हणचे करच्या भुरग्याक, मंगळूर शारांतलें उबार बिल्डींग पळय, उबार बिल्डिंगाचेर वयल्या माळयेर तुजो बोर्ड घालीचे, तुवें पळय तो बोर्ड पळय थंय. तुज्या ऑफिसांत 15 जाणांनी काम करीचें. आतां आसता, आतां ट्रेनिंगार ऑफिस घालूं ना, आज न्ही फाल्यां जाता. सोमी आमचें बोळ जाताना थिंग्स वील चेंज, अँड थिंग्स हॅज टू चेंज. ह्यात साप्यांत एक तरणाटो, व्हडली प्राय ना, जस्ट 20 वर्सां आदीं खंय कांय नातलें म्हणालो, आनी घरा कितें आसलें ताका मेळोना म्हणालो.
कितें सुरू केलें काम देवाच्या आदाराचेर पातयेवन बरें करचें सोडूना. आतां म्हणटा फादर हातू कोल दिवचें तितलें देवान दिलां, खाली म्हण करया आमी पिरगजेन. कोणागे घर ना तें घराचें घालें काम करया, देवान म्हाका इल्लें दिलां. मजबूत आपुरबायेचें घर देवान फावो केलां म्हणालो. आनी जावन हें घर बारी आपुरबायच आसा. आपुरबायेचें माळयेचें घर देवान फावो केलां. फकत 20 वर्सांनी कांयच नातलें म्हणालो, पूण म्हज्या सोम्यान म्हाका सोन घालूना म्हणालो. आनी हांगा कितें जालें ह्या वचपांत एकलो म्हणालो तोच हांव येतां. हांगा हांव येता म्हणटा आसतना तुमी हांव पाद्र्याप जावंक येता, हांव शिश्य जावंक येता न्ही. जिणयेच्या हरी एका हंतार मोगाच्यान ही उतरां आमच्या तोंडांतल्यान येतात. हांव करतां इल्ल्या वेळा उपरांत म्हाका जायना. आनी एकल्याक सोम्यान आपयलें तूं ये वो तें काम कर तें. आनी तो म्हणटा म्हज्या घरच्यांक हांव मातये पावून येता. एक पवित्र बरयणार म्हणटा त्या तरणाट्याची प्राय 20 तावन 25 जाली खंय, बापायची प्राय 40 आनी 5 तावन 50 खंय. तो मरोंक आणखी 40 वर्सां अनलेस काय पिड्या येवन एक्सिडेंट जायना जाल्यार. आनी क्या जाल्यार मातये पावचें खंय 40 वर्सां उपरांत तर म्हणचे राखाचें गे ना. कार्याक देंवचेंच. आनी तिसरो तोत्त म्हणटा हांव येतां पूण घरच्यांक आदेवस म्हणून येतां. लेम एक्सक्यूजेस. My dear young people, don't give lame excuses. ना खंयच्याच संगतीक म्हाका जायना ना, दुबाव उसारची गरज आसना. आनी दुबाव तुमकां येवचो स्वाभावीक. दुबाव येवचो स्वाभावीक. पाद्र्यापण बरें एक्सप्लेन केलां भावार्था विशयान आनी बरोवशा विशयान. पाद्र्यापण सांगल्या पुराक जावन एक वाक्य मास सांगता. बरोवसो म्हळ्यार उदक दाखोवंक एकल्याक आपूण हाडलो 10 मुंडां पोंदा उदक आसा. बोरवेल दाखोवंक एकल्याक आपूण हाडले, तो म्हणटा 800 फीट पोंदा उदक आसा. उदक आसा तो भावार्थ. आनी बरोवसो घालें तें उदक म्हाका पिवंक मेळटा. हांव माई कोणता तें बोरवेल मारता. उदक पोंदा आसा भावार्थ म्हाका दिसना तें, पूण उदक म्हाका तें पिवंक मेळटा, म्हज्या इतलाक मेळटा. बरोवसो बरोवसो म्हणून वयर बसल्यार जायना, बांयकून पोंदा वचचेंच. युवजनानो भावार्थ आनी बरोवसो दोनी सांगाता जाय जाय. पूण दुबाव येतलो. मोइजे तसलो महान मनीस गणन पुस्तकांत 11वो अध्याय 15वी ओळ म्हणटा हे देवा हें म्हाका मस्त जालें काम. म्हाका काल्याक तुवें जीव दवरलाय, म्हाका जिवेशी मारल्यार बरें आहलें. मोइजे आमी कांय मोइजे प्रास कांय व्हडलीं कांय न्ही. कांय बेजार पावो नाकात दुबाव उसारला जाल्यार. रायांचें पयलें पुस्तक 400 जाणांक त्या कोट्या प्रवाद्यांक जिवेशी मारलो एकलोच एलिया प्रवादी. एका रुखा पोंदा बसोन म्हणटा ये देवा म्हाका मरण धाडणें. येदो व्हडलो प्रवादी. मागीर तूं आनी हांव खंय. आमी दिसा दापोटी म्हळ्यार कांय व्हडलें कांय गंत करचें म्हणून ना. म्हणाचें म्हणून ना, धैर्यान रावा. उपरांत बाकरी आनी उदक कावळे आनी हाडून दिल्लें ताका. आनी थंय थंय उठोवन चलते आसा आनी म्हणटा त्याच 19व्या अध्यायान 14वी ओळ हांव उर्बेन बरला. यंग पीपल यू मस्ट से दीस. हांव एका नव्या उर्बेन बरला. जेरेमायाचें वाचपा वाचा 1 तावन 19 अध्याय म्हणशेरी. मस्त कश्ट आसलो प्रवादी. 20व्या अध्याय पावतना म्हणटा ये देवा तुवें म्हाका मांकोड केलें आनी मुखार तुजें उतार सांगना. पूण इल्ल्या वेळान म्हणटा तें कशें जावचें. तुजें उतर म्हज्या काळजा भितर उज्या भशेन जालां, एका व्हडल्या सुत्या भशेन जालां, चांबाडे भशेन जालां. हांव ओगो रावना, हांव ओगो रावना. आनी आज घरा वचून युवजनानो तुमी वासी जाय. कीर्तन 121 Psalm 121. पर्वताचेर हांव दोळे उबारता, थंय तावन येता म्हजो आदार. पर्वत वचू सोम्याचो पर्वत. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार.
तो तुझे आनी मुझे पाय निसरूंक दिना, तो राखता आमचो देव, तो निदाना जेमेना. Never ever doubt, God never sleeps. तो सावळी दिता, उजवाड दिता. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना, रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सर्वेस्पर राखतलो आतां आनी सदां काळ, कित्याक म्हळ्यार तो आमचें बळ. म्हणटना मोगाच्या युवा जणांनो, देव आमचें बळ जाताना आमी हेरांचें बळ जायचें, ह्या संवसाराचें बळ जायचें. दिस इज अ चॅलेंज. And to probability, possibility, na, you are the strength of the world. बरें शिकप, शिका जाय, एक बरो उद्देश दवर मुखार वचा जाय. जिवितांत युवा जणांनो, दोन संगती विसरा नाकात. एक शिस्त, एक भक्त. त्यो दोन संगती भारी गरज सक्सेस जावंक. एक शिस्त, एक भक्त. तिसरें, तुम्ही हरी एकल्यानी तुमच्या वडिलांक, कुटुंबाक, वाड्याक आनी फिरगजेक आदार जाय जाय. यू आर नॉट फॉर युअर सेल्फ. दॅट इज नॉट द पर्पज गॉड हॅज क्रिएटेड अस. यू आर नॉट फॉर युअर सेल्फ. तुवें तुका बरें करी जाय, कुटुंबाक बरें करी जाय, वाड्याक आनी तुज्या फिरगजेक बरें जाय जाय. आनी चवथें, तुवें ह्या समाजेक कितेंपणी दी जाय. And today I appeal you, विशेष जावन आमच्या पैकी जायत्यांनी पब्लीक सर्विसांत एंटर जाय जाय. ह्या समाजेक बरें करूंक. तुका देवान रचलां देखून. तुका जायना तुज्या भावाक या भयणीक धाकट्यांक हायस्कुलांत आसच्यांक तांच्या कानांत मोतींत घाल. आमी अनाथ जाल्या विडास्तोरा. आमी अनाथ जाल्या. इसारची गत ना. एका सरकारी ऑफिसांत आमची मनशां कोणूच सुनात. वी आर ऑर्फन्स. जर तर तुमचें फायल त्या एका मेजांतावन आनी एका मेजाक व्हरच्या मनशाक जर तर तुवें सर या मॅडम म्हणाचें जाल्यार तुज्या फायलाक दस्खत घालच्या मनशाची ताची सकत, ताचो अधिकार, ताचो पावर जास्त इमॅजिन. आणि ताच्या वयर 100 आसात अधिकारी. जास्त इमॅजिन. समटायम्स आय फील दॅट आमी अनाथ जाल्या. आमकां कुमोक करूंक कोणूच ना म्हणलें बरें जालां. आनी इफ यू डोंट डू दॅट वन, यू आर आवर होप. खंयच्याय एका डिपार्टमेंटान, IAS जावं दी, IPS जावं दी, KS जावं दी, खंयचेंय जावं दी. युवा जणांनो, तुमी तुमचो आधार जाताना तुमी हेरांक आधार जातात. देवान तुमकां हेरांक आधार जावनूच रचला. अदरवायज ही वुडंट हॅव क्रिएटेड एट ऑल. God never creates junk. उबे रावया. सोम्याचेर अखंड पातयेनी दवर. देवा थंय मात्र म्हजो आत्मो विशय घेता, आमकां लीड करतात. देवा थंय मात आत्मो म्हजो विशय घेता. देवा थंय मात आत्मो म्हजो विशय घेता. देवा थंय आत्मो म्हजो विशय घेता. ताचे तावन मात म्हजी राखून येता. देवा थंय आत्मो म्हजो विशय घेता. ताचे तावन मात म्हजी राखून येता. तोस म्हजो कडा, तोस म्हजें तारण,
तोच मुझे कोटे आणि तोच मुझे रक्षण तोच मुझे कडा तोच मुझे तारण तोच मुझे कोटे आणि तोच मुझे रक्षण. एक इंग्लिश गीत आसा आमी तयार केलां तें, यू आर माय रिफ्यूज, यू आर माय फोर्ट्रेस, यू आर माय फ्रेंड इन नीड, यू आर माय गॉड. काल इंग्लिशान मात आमी सिंग करया, उपरांत सक्रामेंताचें आराधन घेवंक आमकां तयार करया. Beautiful hymn, make it your own. तुमच्या सगळ्यांचें मौनपणी एक घडी समर्पण करा. रिमेंबर दिस वर्स, एक्झोडस चॅप्टर 3 वर्स 5. निर्गमन ग्रंथ 3रो अध्याय ओळ 5. When we surrender ourselves, सुमयान सर्ग्या संवसाराच्या रचणारा आनी धनयान मोइजेक म्हणली उतरां, तुज्या पांयांच्यो वानो काड. तसो अर्थ इगर्जेंत माती येता देखून वानो काड न्ही. इगर्जेक भितर येता आसतना तुज्या सर्वेस्परा देवाचेर पाथयेनी दवर. डोंट रिलाय ऑन युअर सेल्फ. डोंट रिलाय ऑन फॉल्स थिंग्स. डोंट रिलाय ऑन फॉल्टी सेक्युरिटीज. नो. एक उद्देश, देवाचें घर पवित्र नितळ दवरिजे. One way, remove your sandals. Much more than that. तू सुम्याच्या आजारपणांत आसाय, तुज्या सुम्याचेर पातये. रायांचेर न्ही, न्हवऱ्याचेर न्ही, होकलेचेर न्ही, बाबाचेर न्ही, मांयचेर न्ही, इश्टांचेर न्ही, सर्वेस्परा देवाचेर पातये. रिमूव युअर सॅन्डल्स. मोइसेक एकच सेक्युरिटी आसली त्या उनोनी रेवेंत, ताच्या पांयांचो वानो मात्र. He removed it. Silently you surrender yourself. Rest he will take care. ये जेसू, सुमेस्त युवाजनाचे समर्पण आमी करता. आमकां स्विकार कर. तूं सुद्दां आमचें बळ, आमचें धैर्य, आमचें कोटें. आनी सुमया तूं आमकां आशिर्वाद दी. सक्रामेंताचें गीत आमी गावया. Diavoda sacramenta sastannaman koruya purvilya tya rupa bodla novyo riti adarya
Sălvon veicească-t vișvea, Bavarta ce boldivia. Sălvon veicească-t vișvea, Bavarta ce boldivia. Și bapată și sputa, Ula sani stutiza, Pădvi mai masă sna, E catalian hărsita. Tu ca dogancia spirita, să mina varta. Tu ca dogancia spirita, să mina varta. प्रार्थूया. ये देवा, विचित्र सक्रमेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जी येताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाकय. आमेन. Semesta mi ubi ravia. Vada santosan talia petun. सर्वोयामी सोम्या वाड्या, संतोषाची गीता गाऊया. वर्धिताची कत्यानी आळ्या, उपकारामी तासो बावड्या. सर्लोकानो ताळयो पेटून रसनारात नावाड्या. एक जाऊन आमी गणया देवा जय जयकार करूया. सर्लोकानो ताळयो पेटून रसनारात नावाड्या. एक जाऊन आमी गणया देवा जय जयकार करूया. कित्या देव तो बरो रसनार करो कीर्तन ताका गाव्या. कित्या देव तो बरो पोसनार करो ताचे थंय आमी उल्हास्या. सर्व आमी सोम्या नावाड्या, संतोषाची गीतां गाऊया. वर्तिताची कृत्यानी आळ्या, उपकारामी तासो बावड्या. मोघाळ पुत्रा सोहळे अंकोर मोरी आशीर्वाद दीव आमकां.